म्हजें नांव अविनाश कुंकळकर आनी म्हजें हे कवितेचें नांव आसा गोंयकारपण. दिसता आमचें गोंयकाराचें गोंयकारपण आमी शेणयता. दिसता आमचें गोंयकाराचें गोंयकारपण आमी शेणयता. घाटा वयले घाट मामा हांगा गरयो घालून गरयता. ताणी उडयल्ल्या गरयांक आमी सहज मुंगा फारावता. ताणी उडयल्ल्या गरयांक आमी सहज मुंगा फारावता. सरकारी नोकऱ्यां खातीर ते दुडू अशेंच बरयता. आमदार आनी मंत्र्यांक आमच्या ते कांयच न करून बुलयता. आमदार आनी मंत्र्यांक आमच्या ते कांयच न करून बुलयता. दिसता आमचें गोंयकाराचें आमी गोंयकारपण शेणयता. लागले गोंयची सोबीतकाय ल्हवू ल्हवू पयस जावंक. लागले गोंयची सोबीतकाय ल्हवू ल्हवू पयस जावंक. दुडवांचें दाखोवन हायसां शेतां भाटां लागल्या खावंक. गोंयची उजड संस्कृताय दिसान दीस जाता मेळी. गोंयची उजड संस्कृताय दिसान दीस जाता मेळी. काळजा वरी तांबडी माती दिसान दीस जाता काळी. गोंयकाराचें व्हडें आज भायलो लोक चलयता. गोंयकाराचें व्हडें आज भायलो लोक चलयता. अबुद्ध आशिल्ले अबुद्ध गोंयकार करामत तांची पळयता. बुद्ध आशिल्ले अबुद्ध गोंयकार करामत तांची पळयता. दिसता आमचें गोंयकाराचें आमी गोंयकारपण शेणयता. निसर्गांतल्या ह्या वृंदावनांतली सांबाळूंक जाय संस्कृताय. निसर्गांतल्या ह्या वृंदावनांतली सांबाळूंक जाय संस्कृताय. जोडपाचे आसा जायते धंदे सांबाळूंक जाय ही ससाय. भांगर भुंयेंत आसा सगलें देखून ही भूंय सगल्यांक जाय. भांगर भुंयेंत आसा सगलें देखून ही भूंय सगल्यांक जाय. हांगाच किल्लून हांगाच वाडन गावया तिची व्हडविकाय. हांगाच किल्लून हांगाच वाडन गावया तिची व्हडविकाय. फाल्यांच्या आमच्या जैता खातीर ती आजूच दुकां घडयता. फाल्यांच्या आमच्या जैता खातीर ती आजूच दुकां घडयता. दिसता आमचें गोंयकाराचें गोंयकारपण आमी शेणयता. दिसता आमचें गोंयकाराचें गोंयकारपण आमी शेणयता. आमचें गोंयकाराचें गोंयकारपण आमी शेणयता. देव बरें.